जेन्नासून न्यूज आयला की आतां 40 आनी चड केसीस जाला कालचे स्वॅब टेस्ट जातकूच, तर अशे खुबशे अशे आतां खबर ना खंयची न्यूज ती, पूण खुबशे अशे फेक न्यूजीस येयला की फाल्यां सावन वास्कोन लॉकडावन जातलो, आनी तेच्या खातीर फूल बाजारान वास्को मार्केट आसूं या आनी खंयचो मार्केट आसूं, शॉप्स आसूं, सगळे लोकांची गर्दी जाला की फाल्यां लॉकडावन जातलो, सारको लूट जातलो. सो तेच्या खातीर हांव कोण कन्सर्न अथॉरिटी आसा तांकां सांगता की प्रॉपर इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें, आमकां प्रॉपर सांगपाक जाय की बाबा फाल्यांच्यान लॉकडावन जातलो काय ना, सो दॅट हो जो क्योस आसा जाल्लो आनी लोकांच्या मदीं जी हें जाला रॉंग इंटरप्रिटेशन जालां तें तरी सॉल्व जातलें आनी ही अशी गर्दी जावची ना. कोणें तरी लोकांनी फेक मॅसेजी धाडून हें केलां पळय, तूं स्वता हांगा पळोवंक शकता रस्त्यार कसली गर्दी जाल्या, ती दुकानांनी गर्दी आसा सगळ्या जाग्यांनी, बाजारांनी वास्को जावं आमचें हें जावं सगळे हितून हे गर्दी आहा. म्हाका कितें दिसता आमचो कोण अथॉरिटी कोण येवन कोणें सांगपाक जाय आज चालू आहा काय ना, काय फाल्यांच्यान लॉकडावन जावपा आहा, नाल्यार हांगा अशें चल्लां की लोकांनी फेक मॅसेज लोक पळय सगळे हे कशें कशें जालां, परत लॉकडावन जातलो 8 तारखे पर्यंत अशें म्हणटा, काय परत 15 दिसां खातीर जातलो अशें हें म्हाका दिसता. कोण मामलेदार जावं आमचो वा आनी कोण जावं अथॉरिटी येवन म्हाका दिसता तेंच्यांनी सांगचें बाबा आहा काय ना तें म्हणून, जाल्यार लोकांची तुमी गर्दी पळोवंक शकता पळय कशें तरी सांबाळा खातीर गर्दी करतात म्हणून, नाही आनी दुयेंस वाडोवंक शकता हे गेल्लो. कित्याक ते म्हणटा न्हू फाल्यांच्यान हे आहा म्हणून लॉकडावन वाचलो बरेपणा म्हणून मातशें सांबाळ घेवन दिलो. गर्दी आहा? हय चड गर्दी आहा सगळ्या दुकानांत.